कंप्लीट डिस्ट्रक्शन कित्याक आमगे नुवें एरियान इतलो शेतकार लोक आहा जी माजोर्दा एरिया सायडीन जी पाड शेतां आसतालीं ती आज लोक गव्हर्मेंटाची जी फॅसिलिटी मेळटा आनी थ्रू कृषी साल संस्थांतल्यान जे मेळटा ती युटिलायज करून आज कितलो शेत लोक रोयता. तेश करून आमगे नुवें टेनंट एसोसिएशन म्हण आहा जें इट्स रेजिस्टर्ड टू द मामलादार, जे आमगेले नुस्त्याची पावणी म्हूण जाताली, एक उतराळे म्हूण व्हांवतालें जेन्ना बंदाराज बांदले आनी सगळे न्हंयचें नुस्तें मारपाक हें जातालें. आयज न्हंय तेसो पोल्युशन जाला, नो वन हॅज कोणाचो तेजेर दोळ ना. हॉटेल्स, I don't know which hotels, but maybe beachside hotels are dumping so much garbage in the river. म्हळ्यार pollution board कितें कोता? Is it only allotting NOCs to the कोणते big industries or this and that? तांकां NOCs दीत काय? Or are they really concerned about the river? आतां कितले तूं अजून पोर डंप केलोल्यो अजून गार्बेज बॅग्स आर स्टील लायंग इन द रिवर. कोण कितें करपाक शकता? हू विल लूक एट दीस? कोण कोत्तलो? Okay, there's interesting points that you have made in terms of agriculture as well as western bypass. Sir, तुम्ही कितें ऍड करतले ओपन? म्हजें नांव झॅरो कांद्राज. हांव आदलो डेप्युटी सरपंच नुवें विलेज पंचायतीचो आनी आतां चेअरमॅन ऑफ नुवें बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी. आतां तेमी सांगलां तें भरपूर आहा. हे बांडारांचे लागून बांदपाक आनी हे रोड बायपास केला आमी खूब केलें. ताका फ्लायओवर दिवचो म्हणून 500 लोकांनी सायन मान November 13 दिलें. सगळे गोवोरमेंटा दिलें. म्हाका आतां देखून आहा जाय जाल्यार तुका रेफरन्स दिवपाक. प्रत्येक वर्सा हांव रेजोल्युशन पास कोतां ग्रामसभाक हे बांडारा बांदीच म्हणून, पूण कोणूय इंट्रस्ट घेयना ते बांडारा बांदपाक. आतां सिंपल गोश्ट सांगत तुका, ह्या बांडारा केदों बांदपाचें? हें रुमडें तोळें बांदपाचें 22 तारखेक सेप्टेंबराचें. कुसकोडी हांड बांदपाची 28 तारखेक केदों ओतोंबराचें. सेप्टेंबरा 22 तारखेक पाटी बांदलो ना. हें केदों बांदिलां? ओतोंबरा 20 तारखेक. 1 म्हयनो जालो गेलो. उदक सगळें दर्या गेलें. कुसकोडी हांड केदों मारली? 28 बांदपाचे सेप्टेंबराचे, 27 ओतोंबराचे बांदली. कोरबुला बांद केदों बांदिलो? 10 तारखे ओतोंबरा बांदपाक 4 तारखे नोव्हेंबरा बांदलो. आतां 1 म्हयने हाड बांदिलें. आतां हें उदक हाडपाचें हितून रुमड्या तोळ्यांत. रुमड्या तोळ्यांतून एन्क्रोचमेंट कितू जाला? रोडा एक जाला तो सांगो ते भाशेन क्युबिक मिटर. म्हज्यान 8 कितू क्युबिक मिटर उदोवण जालां आनी कितू हें रोड जाला म्हाका रिकॉर्ड आहा. स्लॅग देखून घायल तेमी 83 ट्रक इस्टोन. तें स्लॅग आजी तें हें वचोन न्हयतोयतलें. कोणें इंट्रस्ट घेतल्या? 100 लेटर आमी पंचायता बरयलीं, गव्हर्मेंटा बरयलीं, कोणूय इंट्रस्ट घेयना. आज तुका सांगत हांव तुमकां जुनाचे 7 तारखे तरी पास पडना जाल्यार उल पोताय देवा उल माताय. आनी ते भांडारा 1 म्हयने हाडल्या बांदताय. ही देवा हें आतां इस्टर्न सायड ऑफ नुवें बायपास कोणू म्हणजे बरा रिपोर्टर ही आय हांव दाखयतां की तूं फील केल्या हितू. हिंगा आतां आमगेलें हिली एरिया इस्टर्न सायड ऑफ नुवें विलेज ST कम्युनिटी आहा तेंका एक लँड दवरलां. कांतून दोगोर हायन थिंगा व्हडल्यो इमारत्यो बांदल्यो. हें गोंयांत हें नुवें डिवेलॉपमेंट जालां. हें डिवेलॉपमेंट उलटा जालां. एक थिंगा लोकाली हावप सगल्यो थिंगा लोक आहा तेंकां कांय ना. वचोन कोण ये हांव दाखयता थिंगा. दुसरें हो बायपास केलो. 17 मे म्हाका गव्हर्मेंटान सांगलें, चीफ मिनिस्टरान आनी PWD मिनिस्टर इन कलेक्टर कॉन्फरन्स रुमांत, आमी आहाय तितलीं पायपां काडले आनी कालबोट बांदतले. दुसरें आमी रिटेंशन वॉल घातले आनी PWD मिनिस्टरान सांगलें म्हाका 27 मिटर आमकां वीथ कोतलो. पूण म्हाका रिकॉर्ड आहा म्हज्यान सांगून ताका इट इज फॉल देन यू तुका ओन्ली 21 मिटर वीथ सांगलें ताका. हांवें ताणें म्हाका एश्युरन्सूय दिलें. पेपरान जायत पब्लीश करून हाडलें तें दीस. पूण आज तुज्या गेल्या तूं
It becomes a playground there. एनवायरमेंट इज अ मेजर कन्सर्न. आमी म्हणटा डेव्हलपमेंट आसचो पूण तो मागीर एनवायरमेंटाक हॅम्पर जावचो. आनी आतां एक डेव्हलपमेंट करिना जाल्यार तुमचो रिप्रेझेंटेटीव कोण आसा तो विलन ठरता. आनी जर डेव्हलपमेंट जाता जाल्यार एनवायरमेंट जे इकॉलॉजिकल सेन्सिटीव हें करपाक सोदता ते विलन जाता. इट्स अ व्हेरी टफ गेम टू बॅलन्स आय थिंक. बट यूड लायक टू से समथींग ऑन. म्हजें नांव जावन आसा अर्नस्ट मोरायस. हांव नुवें गांवचो आनी हांव जावन आसा एक सोशल एक्टिविस्ट. आख्या पुरा गोंय भोंवलो आसा लोकांच्या इश्यूआंक लागून. हांवें जायतें आयकलां आमच्या मित्रां कडल्यान खुबशे प्रॉब्लम आयकलां, प्रश्न आयकल्यात. पूण म्हाका दिसता हे सगळे प्रश्नांचो मूळ आसा करप्शन, भ्रश्टाचार जावन आसा. हे भ्रश्टाचाराक जावन ही सगळीं शंबरभाशी आमची प्रश्न फुडें सरतात. दुसरें म्हणल्यार गरजेचें तेजे फाटल्यान आमी कितें डेव्हलपमेंट करता, विकास करतात, गांव जावं वाड्यान जावं गोंयां जावं, हे गव्हर्मेंट येता आनी वयता पूण ते लोकां कडेन कांयच विचारना. म्हाका दिसता लोकां कडेन विचारूंक जाय. आनी म्हाका दिसता लोक खूब हुशार आसा. आजी आमी पळयला कितले लोक हिंगा हुशार आसा, सगळे हुशार मनीस. आनी असले हुशार मनीस गांवांत आसतना आमकां व्हडले इंजिनियरांची तितली गरज ना. तांकां फकत तें इम्प्लिमेंट करपाक गरज आसा तेंची. पूण लोकां कडेन आमी विचारपाक जाय. आनी आमी अशें विचारपाक जाय की वाडेन लोकां एकठांय करून, वांगडा एकठांय करून लोकां कडेन प्रोश घालून आनी हे फंड्स म्हणटा ते हेच बाबतीन MP फंड म्हूण आसा, MLA फंड म्हूण आसा. लोकांनी MP गे आनी MLA गे पांयां पुकाव कितें वचपा जाय लोकांनी. म्हाका दिसता हे फंड आहाय ते रायट अप टू वॉर्ड लेवल वाड्यांनी तेंचे विकासाचो एस्टिमेट काडूंक जाय लोकां कडेन विचारून. आनीक ते वाड्यांनी फंड्स दिवपाक जाय. हो पावर लोकांक वचपाक जाय ग्रासरूट लेवल. हें म्हजें सजेशन आसा. आनी खूब गोश्टी आसा नुयांतलो जावन आमचे नुयां व्हडले प्रश्न आसा. चड करून म्हणल्यार आमचे कडेन आजून एक प्लेग्रावंड ना. नुवेंचे जायते भुरगे फुटबॉलर जाले, नॅशनल फुटबॉलर जाले, आमचे देशाकूय खेळले, नांव जोडलें. पूण आज पर्यंत आमचे नुवेन एक बरो गरजेचो फुटबॉल ग्रावंड ना आनी कोणेंच करूंक ना आनी कोणेंच हेजे हें दवरूंक ना. आतां अनएम्प्लॉयमेंट कितें जालां, एक दोन गोश्टीचें आसा अनएम्प्लॉयमेंट. आतां वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेट्स आसा, थिंगा नोकरी आसा पूण आनी थिंगा कायदोय बी आसा 80% गोंयकारां मेळचे म्हणून. पूण मातसो तो फिगर उलटो जाल्लो आसा. चड करून कित्याक हे पळय फॅक्टरी हाडटा येता गोंयांत तेजे क्वॉलिफायड आमचे शिंकिल्ले भुरगे ना. आनी जे पळय आमचे गोंयचे यूथ शिंकिल्ले आसा तांकां लागतल्यो फॅक्टरी बी येना. सो हांव गोवोरमेंटान अपील कितें घालता, उपकार मागता की जे पळय आमचे गोंयचे भुरगे तरणाटे शिंकिल्ले आसा तसल्यो फॅक्टरी हाडच्यो. नाल्यार त्यो फॅक्टरी हाडची न्ही फुडें गोवोरमेंटान तांकां ट्रेनींग करचें. पयलें तांकां ट्रेनींग दिवचें आनी मागीर त्यो फॅक्टरी हाडच्यो तसल्यो. आनी एक दुसरें प्रॉब्लम जाल्लें कितें आसा, हिंगा 5 स्टार हॉटेलां आसा आमच्या मतदारसंघान. बाब मोजेन सांगलां तशें बेरपाटेच्यान ते उत्तोडे पर्यंत 5 स्टार हॉटेल आसा. पूण थिंगा 2 तरेच्यो पगार जाल्ले आसा. गोंयकारांक 15,000 मेवता आनी दुसऱ्या मनशांक तेच तितले शिंकल्या भुरगे आनीक एक्सपिरियन्स तेंच आसा पूण तेका 40,000 आनी आमच्या गोंयकारांक 15,000. हो जावन असो बरो म्हत्वाचो प्रश्न जाल्लो आसा. My name is Agnalo Pereira. I'm the president of the United Club of Uttarda. I thank Prudent for inviting me today for this panel discussion. And I would like to speak something pertaining to Uttarda, to my village. We have all been talking about agriculture here, that, how to bring up agriculture. But I think there's no planning, there's no focus on agriculture. My club, we have formed a farmers club of Uttarda. We have done a lot of work with Krishi cards and all, but we have now a blueprint of developing the farms of Uttarda. The farms, they need roads, they need electricity, they need wells. We have to teach our farmers how to get into commercialization of their produce. We are planning, I know there's a farmers club of Kalata started. We are planning now to have a big bazaar day in Uttarda, Matadar, Kalata, where our farmers can come, bring their produce, the villages buy their produce, the hotels buy their produce. I think there has to be sustainable development and planned development in our village. My club doesn't wait for the government. My club, we do our own things. We've got a music school, we've got a football academy started by the club. We get grants from the government. My music school, we get grants from the government. The football academy at JFDC, we get grants from the government.
In our own way, we are trying to do this, and you cannot, always we have that habit of blaming MLAs, MPs, and government. Why don't our own people who have educated do something for the village? We look up to the MLA. We ourselves can do something. Government has never stopped us with funds. We have gone right up to the highest level. They have always given us funds. But there's no proper development in the village. And I'm happy that another thing about Uttarda, we very much need a railway level crossing. Because at least for the scooters, like how they have in Margaon, for the scooters to go over the bridge. I think that is the most important thing in Uttarda now. You get traffic jams there near the church, and at least for the scooters you need something. Secondly, I'm proud to say that Uttarda ground is taken up by FIFA for the World Cup as a practice ground. But here there's a point. Once the World Cup is over, all these grounds, SCG grounds in Goa, after that they're just like graveyards. I think the government and people should take clubs into confidence, should use the clubs who are there, they are registered clubs with the government. They should use them to take care of these grounds. And I think if there's proper planning, I think we can do a lot for Goa. It's an interesting thing, I'm सगळ्यांचे तुमचे opening comments म्हटलं, and I'm really happy that we are ending on a very nice note that this gentleman is saying that I'm not waiting for government. Government is there to help us, support us wherever. But we need not go to any individual or the मंत्र्याकडे वचप आणि येते. We are doing our work, and government yes is supporting, but I think it has to be a sustainable and collective efforts. There is one important point that has been made where I want to come back to again Michael. Michael said there are no proper grounds. Okay. Well, you were countered saying that there were 4 grounds. Now he is saying that हांगासर फिफान एक प्रॅक्टिस ग्राउंड घेतला आणि तो डेव्हलप जातलो, बट ताजो कन्सर्न इज डिफरंट की ताज्या नंतर इट वूड बी जस्ट अनदर थिंग, तो ओपन स्पेस उरतलो काय ना ताजे फुडें. वूड लायक टू एड समथिंग बिकॉज अ व्हेरी इंटरेस्टिंग that he has made. The Sarpanch is living in a land of fantasy. Okay, he has not seen the grounds. If he has seen the ground in person, or he has seen they are not playable. आता ग्राउंड कोणाचे? वन इज तो म्हणटा क्लबाचे, यस वन इज ऑफ द क्लब. तो तीन ग्राउंडाचे रेफरन्स करता एक क्लबाचो ग्राउंड आसा मुसून. इट इज नॉट एज पर द फुटबॉल वॉट यू कॉल दॅट फुटबॉलाचो ग्राउंड आसपाक जे कितें आमचे मेजरमेंट्स आसता तो ना. सेकंड क्लब आसा इगोर्जेचो जो इस्कॉलाक आसता, इस्कॉलाचे भुरगे तो वापरता. अगेन दॅट इज नॉट एज पर द मेजरमेंट्स, दॅट इज एज इट इज इन उत्तोर्दा. तो क्लबाचो एक जीम आसा म्हणटा, that gym is actually an office. तातून 2 हें आसा, सॉरी टू से म्हाका नाका हाडूंक बट हाडला म्हूण सांगता. तातून 2 ट्रेडमील आसा जाचे इवन डिजिटल हें चलना. ओके, तातून कसलेच एरोबीक एक्सरसाइजीस करूंक मेळना बिकॉज इट इज लेस देन अबाउट 6 स्क्वेअर मीटर. इतल्या जाग्यांचेर हाडून डंप केल्लो आसा. I want you to respond because he's making a very important point. थर्ड ग्राउंड तो कालाता पळय म्हणटा ते शेतान, तिका शेतान खेळटाय भुरगे. सो ताका तो क्लब ग्राउंड म्हणटा. इम्पॉर्टंट गजाल आसा इज अ व्हेरी की आमी डेव्हलपमेंट करता. ही इज सेइंग इट इज अ फॅन्टसी कायंड ऑफ थिंग. हांव म्हणटा कितें, वेन यू डू अ ग्राउंड और अ गव्हर्मेंट डज अ ग्राउंड और एनी पंचायत डज अ ग्राउंड, ताज्या नंतर तो मेंटेनूय जावपाक जाय. व्हेरी इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट आसा. एक हितून पॉयंट पळय म्हणटा ना, आय वूड लायक टू गिव एन एक्झाम्पल ऑल्सो. तो पळय म्हणटा तिका न्हू, आतां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन नागवा ग्राउंड आसा एक. नागवाचो कोण येवंक ना हांगा. इट्स पार्ट ऑफ आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी. इट वॉज अ ग्राउंड दॅट वॉज गिवन टू द टेकन अवे बाय द SAG, बट द पंचायत हॅज ब्रॉट इट बॅक टू द विलेज अँड इट इज वन ऑफ द मोस्ट ब्युटिफूल ग्राउंड्स इन गोवा टुडे. ग्राउंड केलो तो फुडें तसो बरो डेव्हलप उरपाक जाय आनी लोकांनी थंयसर तांचो लोकांचो सहभागूय जाय. कोण येत ना जाल्यार कितें फायदो करून तो. दॅट इज वन थिंग. सेकंडली तो म्हणटा की जीम आसा, स्पेस बारीक आसा, इट इज यूज फॉर सम अदर रिजन्स. वूड यू लायक टू रिस्पॉन्ड टू दिस? Ground, what he has said, not a single ground he has said. The specification he has not mentioned. What is it? There is not a single ground. I think Not a single ground he has said in Majorda. तो आप तो स्पेसिफिकेशन सांगते जो ग्राउंड है आसपास that is not this thing. Bottom line is what I feel is की डेव्हलपमेंट करपाक जाय म्हणून करपाक जायना. जर ते करता जाल्यार ते सारखे शिस्तबद्ध करचे ना. आय थिंक पीपल आय हॅव बीन लिव्हिंग इन दिस फॉर द लास्ट सो मेनी इयर्स की बाबा ना न्ही गजाल, जाल्यार ती अशी अर्दुकुटी किंवा खंयच्या खंय करपाक जाय म्हणून. बिकॉज पीपल जशें ताणें म्हटलें की हांगाच्यान लोक नॅशनल खेळपाक गेले, स्टेट लेवल खेळपाक गेले, आनी आमी जर हीच फॅसिलिटी जर भुरग्यांक हांगासर दिना जाल्यार इट इज ना सांगो ते भुरगे पण आसा
हे भुरगे प्रॅक्टीस करता थिंगा ग्रावंडाचेर कोण रेस्ट्रिक्ट करना ताका प्रॅक्टीस करून ते प्लेयर जाता आमचे कितले गेम आहा दुसरें जीम ते नेले भायल्यान तेणे भायल्यान इतले हे करून खर्च करून वता इतले आपलो हें घेवन म्हणजे जिल्हा परिशदान तेणें जीम केल्लें आहा गव्हर्मेंट फंडेड ते पर्सनल न्हू ते क्लबाचे न्हू ते जिल्हा परिशद स्पॉन्सर्ड ते आनी ते जीम आसा थिंगा ते मेंटेन जायना ते आपलो ते क्लब जीम आहा. But I think important point is what you want. I just want to make a point that there's a full-fledged gym in Uttarda, SCG gym. There is a full-fledged gym, and the building is there, the gymnasium is there. I'm happy to tell you all also now the government has invited letters from us, from our club, asking us to give a proposal. We have given the proposal. Government is trying to give these gyms to be controlled by the clubs who are registered with SCG. Those clubs who are registered with SCG can always go and find out. There's a proposal. And like now we got our football finals on Sunday, and I want to tell you, no club takes funds from the SCG. We are getting 1 lakh from SCG because we know the funds what you can get from SCG. All registered clubs with SCG get funds. For our finals, we are getting 1 lakh. People don't know the benefits you can get from the government. Please study the benefits. Exactly. I want to say this. आमी हे बारके झगडी घेवन बेश्टी उज घालूं नये. मोठ्या प्रमाणावर पळयलें जाल्यार स्कीम आशिल्ली सगळ्या गोंयभर सगळ्यांक बरी सवलती पावयची म्हूण तितून ते मोरायस बाबान सांगला ते भाशेन भ्रश्टाचाराच्या कारणान शेतां बरी पुरयलीं ग्रावंड केलो तेजून आतां 5 जाण लागून भुरगे खेळनाय दुंकोली वचोन चोय तो ग्रावंड बंद आहा तेजे गोरू चोत्ताय आनी आमकां ग्रावंड जाय आमगे स्पोर्ट्स मिनिस्टर फिफा वर्ल्ड कप चोयन ब्राझीला भाशेन गोंय करपाक गेलो केलें ना न्ही हे एसो पिशा पिपळ आमचो बेश्टी झगडी आमचे मदीं करनाय बट इफ यू सी इफ द गव्हर्मेंट डेटा हाव मेनी प्लेग्रावंड्स हॅव बीन एक्वायर्ड एंड डेव्हलप्ड म्हाका दिसता गोंयां ट्रॉफी येयल्यो नामना मेळयली इंटरनॅशनल जाले जेन्ना प्लेयर शेतां खेळ्ळे आतां फक्त ट्रॅक सूट घायन हेडफोन लायन म्युजीक आयकॉन रेड मिल हें तें कोत्ताय वॉट इज दीस डू वी नो वॉट वी आर टॉकिंग we should have proper sports specialty scientific thinking and schemes and facilities with proper research do you have tuka 6 foot bore छातयेन दाणांक यूथ आहाय यूथान दिल्याय रेड्यांक घेर घालपाची इस्पीक खेळपाच्यो झाडां मुळां न्हंयचे बुद्देगे चिकन खावपाचें बियर खावपाचें आनी कोणू तर कितें बरें सांगता तेका वचोन मार घालपाचो तेका धमकी दिवपाच्यो आनी एसो लाळीपण करपाचें डोंट ब्लेम अदर्स ब्लेम युअर सेल्फ बिकॉज यू डोंट वॉन्ट टू वर्क हार्ड एंड वर्क प्रॉपरली देर इज नो ऑनेस्टी इन दीस. ओके अनदर थिंग इज एक खंयचीय जर मतदारसंघ म्हणटा किंवा एक स्टेट म्हणटा जाल्यार देर शूड बी कोणे तरी म्हटलें ब्लू प्रिंट आसपाक जाय और मास्टर प्लॅन आसपाक जाय इन एवरी एस्पेक्ट आय एम नॉट सेइंग की स्पोर्ट्स पॉलिसी म्हणा यूथ पॉलिसी म्हणा एग्रीकल्चर पॉलिसी ना होलिस्टीक पॉलिसी शूड बी देर एंड रिगार्डलेस ऑफ इंडिविज्युअल्स और रिगार्डलेस ऑफ पार्टीज पीपल शूड वर्क आणि आय थिंक पीपल शूड होल्ड अकाउंटेबल आमचें कितें जाता की आमी असो एक कितें तरी प्रसंग मेळटा तेन्ना आमी सगळे जाण मे बी येता जायत आनी सगळे जाण विचार मांडटा आपले बट हे अशें जायना ह्या मास्टर प्लॅना बद्दल एनीबडी वूड लायक टू से समथींग. आमी फाटीं 2 वर्सां आदीं हो रिजनल प्लॅन तयार जायना मू एक मास्टर प्लॅन तयार करून म्हूण नुवें पंचायतीन 3 पाटी रेजोल्युशन घेयली हो मास्टर प्लॅन सगळें कन्सिडर करून जे पळय भायर डायवर्सिटी रेजिस्टर तयार कोताय ती भाशेन हो मास्टर प्लॅन म्हाका आहा हिंगा आतां कितको करपा तो लँड people, resource, special resource, how many people employed, how many people are graduate, how many people are unemployed, how many people out of Nuve, all that master plan people. But कोण चोयला आनी जारीन आम माताय थिंगा बॉब आम बॉब माताय म्हूण लोक आमचे कॉन्त्र कित्याक हो मास्टर प्लॅन तर तयार जालो कितें जातलें लोकां मातले थिंग नोटीस बोर्डाची अरे हें रातयांक हेंगे फील करून जाता लोक जाणाय आंत कितें जाता रातयांत फील कोताय तर मागीर तुगे मास्टर प्लॅनाचे आतां देखून हांव एक सांगता चड गोश्टी मुगेली म्हणजे आमी डिवेलॉपमेंट म्हणटाय कोण रोड कोण ग्रावंड अरे बाबा ते ग्रावंड आनी रोड हाल करूं जाताय बट आज बाय डायवर्सिटी तुवें काबो किलो हाडूंक जातली केद ना जावपाना अनरिपेरेबल डॅमेज यू आर डुईंग exactly is happening in the river आज न्हंय सुकोवन माताय
जीव हूंय ओलो आमी गेले जाल्यार आमच्या हातान माताय थिंग गेले जाल्यार दुसरें आज्यान रिवर डिसिल्ड करपा आहाय म्हणटाय हें मुगे मागणी हे MLA कोण येताय जाय तूं डिसिल्ड करता आसतना हायड्रोलॉजिस्टाक घे आनी कोराय नाजाल्यार कितें जातलें ते पार पडटाले तेयी काडले थिंग उदो आसोच ना गोरां उदो मेळचें ना नुस्तें जायचें ना झाडांय मुतलीं हें आतां चलत इतलीं शेतां हांवें कोण रोवपाचीं आतां पाड पडलें आनी ते शेतां जाले कांटे आनी हें बेश्टीं झाडां यांचें हांव ल्हान आसतना शेतां भोंवतालो आज तेका चोय जाल्यार आमकां रडो येता आमी मटेरियलिस्टीक न्हू आमकां जाय एनवायरमेंट दवरलें आमकां आज कोण हिंग सांगतलो की तूं फीश आमगे ना ती इतले दोंगर कातले ती सगलीं मामेलियन्स येयलें हें तें रेप्टायल आनी पडयलें आनी इन्या पळय तेंक पाड्यान रातीको बॉम्ब माताय आमकां उठायताय इतलें काब मातशें हें गियाय हिंग उलयताय ते एनवायरमेंटाचें मातशें गियाय चोय लोक कितलीं ती आल बिल्डींग आली तो रस्तो देवंक गेला हायवे बायपासू इट कॅन बी रिमूव्ड बट यू विल नेवर एबल टू गेट द बायोडायवर्सिटी बॅक आतां ताणें म्हणलें की बायोडायवर्सिटी डॅमेज जाता जें पळय नुस्तें आहा तें आमी पयलां ल्हान आसतना कोण कुंबारूक म्हूण कानारो चिकालो हें पयलां पूण आतां पयलें कितें आहा कॅमिकल फर्टिलायझर पळय आहा तो चड चलता शेतांनी आनी फास्ट पिकावळ काडपाक तें मारलें आहा ताका लागून हो जीव बारीक जीव काबार जाल्लो आहा सो तेजे बद्दल कितें आदीं पयलीं लोक तें कुसोड बिसोड करताले शेण घालताले तेजें शेत दुसरे भाशेन जातालें पूण आतां तें कॅमिकल फर्टिलायझर फास्ट प्रोडक्शन काडपा खातीर केलां ताका लागूनय बी चड वयता तेंय कितें करपाक तेजे वर चिंतपा जाय गोवोरमेंटान You'd like to just make a point on that? My name is Frankie. I'm from Verna. Development म्हणटा तो जो पळय डेव्हलपमेंट म्हणटा तो नॉट इंडिविज्युअल्स हांगा कितें जाता इंडिविज्युअल डेव्हलपमेंट ना तो हाजेर ताजेर उलयतलो हे डेव्हलपमेंट जावपा जायो कॉमन जे सगल्यांक पावता तसो आनी डेव्हलपमेंट म्हणटा तो इंडिविज्युअल सगळे लोकांन वयर काडपाचो एकदां कितें जाता आमी डेव्हलपमेंट केलें ना म्हणटा कोण तूं करून मुखार चडलो तेजेर मारलो फातर तो पळयता कोण बरो करता ताका कोण एक झाडाक देखून तो बरी तोरां जाय तूं बरी जाता जाल्यार कोण फातर मारून उडयता जो तो झाड तो मेलो आहा तेजेर कोण पळयना एक नदर देखून ताका उज्या घाल्या म्हणटले सेकंडली फॅसिलिटीज जे भाशेन हांगा तर कोणें म्हणलें हे फॅसिलिटीज ना ते फॅसिलिटीज ना फॅसिलिटीज आमी करून घेवपाक चड गरज लायक इट स्टार्ट फ्रॉम द रूट इन द पंचायत एक सपोज एक बरो रस्तो कोणें तरी मांडपाक जाय हांगा रस्तो ना थांगा रस्तो ना वो हिंगा कितें चेंजीस जावपा जायो त्यो इंडिविज्युअल वचोन पळयता तेणी कारण एक पंचायत लेवलार सांगपाक चड गरज पंचायत लेवलार सांगिल्लें म्हणटरी ते प्रश्न म्हाका दिसता ते कोणा कडेन मांडपाक जाय कोण डायरेक्ट एक फायनान्स मिनिस्टरा कडेन वो एक CM कडेन कोण वचपाच ना कोण आतां हांव एक सरपंचाक तरी सांगतलो म्हाजे 5 मेंबराक तरी सांगतलो हांगा म्हाजे फुडल्यान आमचे 5 मेंबर देखून आहा एक सपोज तेणें दुसऱ्या विलेजीन वा दुसऱ्या वाड्यान ताजे वॉर्ड सोडून दुसऱ्या वाड्यान देखून पयलीं तेणी एक हाडपा चड एक नोटिसार हाडपा चड गरज आहा दुसऱ्या पंचाच्या मेंबराच्या ह्या हांगासर एक सर्टन थिंग शूड बी चेंज अप ती कोण हाडूंक सोदना हांव गेलो तूं गेलो तो ते गेलो देव समजतालो तशें जावपाक नाका कोणूय जावं तो एक इम्पॉर्टंट गजाल वॉट इज मेकिंग इज देर इज नो अकाउंटेबिलिटी आमच्या भितरूय अकाउंटेबिलिटी ना आणि तुझ्या आमदाराकूय अकाउंटेबल धरतलो किंवा पंचाक सरपंचाक धरतलो ताकाय अकाउंटेबिलिटी कोण सो मेन आय थिंक वॉट मिसेस इज युनिटी हॅव टू बी युनायटेड अँड अकाउंटेबल दिस इज वॉट वी कांट ब्लेम एनीवन वेल आता असा एकूच विश्वास 2017च्या निवडणुकीन करूया एक नवो ध्यास करूया भावी आमदाराक मतदारसंघाची लावूया ताका करपाक सेवा आणि आम्ही खरे खुरे जाऊया फुडली 5 वर्सां मतदार राजा देव बरें करूं तुम्ही हांगासर आयले तुम्ही पळयताले मतदार राजा पावर्ड बाय अमया डेरी एंटरप्राइज बाय अबाब इंडस्ट्रीज इन असोसिएशन विथ एन इन्स्टिट्यूट मेनी ऑप्शन्स वन नेम